स्वतः भितर बदल घडून हाडात. आयज हो ऑडियो बूक तुम्ही ऐकता हाचो अर्थ ह्या पुस्तकातल्यान तुम्ही कितेतरी सोदपाचो यत्न करता आणि म्हाका खात्री आसा चड न्हय थोडे भोव विचार करपा साहित्य तुमकां मुजरत मेळटले. स्वतः भितर बदल घडून हाडपाक शिकात. आमकां सगळ्यांक हे करीन दिसता ते करीन दिसता पूण प्रत्यक्षांत आमी कांय करिना कारण खंय तरी मनान आमकां भितर पक्के खबर आसता की हे आमच्यांनी जावचे ना. हाचो अर्थ कितें? जे कितें आमी करतले वा जे कितें आमी करचे ना ते आमी पयलींच थारायता. जर तुमी तुमच्या मनाक शिकवण दिली हे आमच्यांनी शक्य आसा तर ते तुमच्यांनी सहज साध्य करूं येता. एक वैश्वीक सिद्धांत आसा जो म्हाका खूब भावला आनी पटलाय बी तो हांव तुमचे मुखार दवरता. वेन यू वॉन्ट समथींग स्ट्रोंगली इनफ देन द होल युनिवर्स कन्स्पायर्स टू एन्श्युअर यू गेट इट. सारांश इतलोच की मना पासून म्हाका मेळपाकच जाय. खुबशे लोक स्वतः भितर बदल हाडपाचो विचारच मनांत हाडिना हे सगळे दैवाचेर सोडटात. नशिबान आसा तेच मेळटले हे ब्रीद उश्याक घेवन न्हिदतात. हे असले मनीस सदांच येवजितात स्वताक म्हणत आसता जाता ते बऱ्याक लागून. इश्टानू ह्या साचेबद्ध बॉक्सांतल्यान भायर येयात. पेंवपाक शिकतले जाल्यार उदकांत उडी मारचीच पडटली. ल्हान आसतनाचो एक प्रसंग याद आयलो. देवळांत देवाच्या ताटान एकदां हांवें रुपयाचे नाणे उडयले आनी देवा मुखार मागणे करपाक उबो रावलो. भटान म्हाका विचारले कितें मागता. हांवें म्हळें सायकल. एका रुपयाक सायकल मेळटा? ताटान निदान 100 रुपया उडय मरे. हांवें म्हळें 100 रुपया गेल्यार? हां, आतां हें प्रकरण अजूय पक्के मनान याद दवरला म्हणून तेन्ना देवाचेर म्हजो विश्वास नासलो. 100 रुपया दवरले आनी सायकली मेळूंक ना जाल्यार? तेन्नाची 800 रुपयांची सायकल हांव देवाच्या ताटांत रुपया उडोवन मागतालो. जिवितांत आमी अशेंच करतात. आमकां खूब कितें जाय आसता पूण आमकां आमचेरच स्वताचेरच विश्वास नासता कारण आमचे भितर नकारात्मक विचार ठासून भरिल्ले आसता. ल्हान आसतना दिसताले जादूची कांडी वा अल्लाउद्दीनाचो चिराग म्हाका खंयच्या तरी पोर्सन वा भाटान मेळचो म्हज्यान मागीर म्हाका जाय ते घेवं येता. इश्टानो ही जादूची कांडी अल्लाउद्दीनाचो दिवो आमच्या दर एकल्या भितर आसा आनी हो दिवो म्हळ्यार आत्मविश्वास. आत्मविश्वास जर तुमचे लागीं आसत जर जिवितांतली खंयचीय गजाल तुमच्यांनी सहज साध्य करूं येता. आनी हे सगळे एका वातीन एका रातीन जावपाचे ना. तुमकां तुमचे भितर सकारात्मक बदल घडून हाडचो पडटलो. खुबशा लोकांक सुखी जीण जगपाक जाय पूण हे नेमके सुख कितें हेच तांकां खबर नासता. आमी जगता ह्या जगण्या फाटल्यान एक कारण आसता. नेमके हेच कारण कितल्याशाच जाणांक खबर नासता. आमच्या जगण्याचो अर्थ कितें? पयले सुवातेर तुमकां कितें करपाक आवडटा वा करपाक आवडटले ते एका कागदाच्या कुडक्यार बरोवन काडात आनी आयज मेरेन तुमी कितें करीत आयला ते याद करात. फरक आसतलो, आसपाकच जाय. आतां कितें करपाचें?